ती एक जेटी येता म्हणून त्यांनी हे सांगलं सागरमाला प्रोजेक्ट तेका लागून आमकां तो सागरमाला प्रोजेक्टच नाका हांगा आयटी चड जातले व्हडले व्हडले हे येतले आनी ते जळ म्हणून आमची जळटा आनी तेजेर नुस्तें कळटा रातचें ते कळचे ना सीएसएफ म्हणटा भायल्यान उधर से जाओ ऐसा कैसा हो जाएगा म्हणटात मागीर आमकां कांयच सांगूंक गावचें ना डेव्हलपमेंट आमकां जो बोटकार सद्याकूच नुस्तें ना जाल्यार काबार जातलें म्हटल्यार करता करता आमचे कोस्टल हेका लायटी चड जाल्या आनी आमचो दर्यो जळाना आनी तर व्हडलो प्रोजेक्ट येयत जाय जाल्यार सामकी आमकां जारो म्हणटा तो म्हणून जळटा तो जळचो ना लायटी चड जातले व्हडले व्हडले हे येतले आनी ते जळ म्हणून आमची जळटा आनी तेजेर नुस्तें कळटा रातचें ते कळचें ना आमकां बरो फिशरमॅनाक मार येतलो आतां ते पळय आमचे सुंगट आहा म्हणून ह्या जानेवारीन ते तयार जाता ते कित्याक लागून जाता ते कांयच कळना तयारच जायना आता जानेवारी म्हयन्यान हे सोलार म्हणून जाता ती फास्टॅग जाता ती ऑगस्टान जाता तशी जानेवारीन जाता ती जायना हे आता एक 5-6 वर्सान ती जायना आमकां बरो फिशरमॅनाक बरोच मार येयला ती जानेवारीन जायना आनी तो जप्सी म्हणून आसा तेका पासून विचारल्यार जाता तो बरो फिशरमॅन ह्यो जाय बाबा ही सोलार जानेवारीन कित्याक जायना काय म्हणून विचारूंक जाय जेटी जाय जाल्यार हे कांयच मेळचें ना ना म्हणल्यार ती जळचो ना हे लायटीचो फोकस चड जातलो आनी दर्यो जळचो ना तेजेर हांव मातशें सांगता तुमकां म्हणजे ते हांगा येता फोटा कडेन येना फोट आमचो बेतला ना कळ्ळें न्ही आनी ही तेन्ना खूब पयले सर्वे केल्ली आतां ही बीच झरीत म्हणटा ती थंय आतां ट्युरिस्ट पळय उदक नाता सगळ्यांक हांगा डॉल्फिन दिश्टी पडटा फाल्यां तर हांगा येत जाल्यार आमी ल्हान बोटकारी काटाळे मारता ते काटाळे मारूंक मेळचे ना पयलो प्रश्न दुसरे हांगा ट्युरिस्टांक डॉल्फिन दाखयता पळय डॉल्फिन हांगा भोंवतात तेजेर लोकांचे पोट भरता मागीर ते येत जाल्यार फाल्यां थंय बीच हा बिचार खंय पण व्हरतले आमी एक प्रायव्हेट बीच आसता ती पळय झरीत आहा कळ्ळें न्हू आनी चवथें म्हटल्यार आमची पळय ग्रीनरी आख्खी ग्रीनरी ती वयतली ह्यो तर येत आमकां प्रोजेक्ट सामको आनी दुसरें म्हणजे आमकां तडी रापण मारपाक म्हणजे नुस्तें तडी येता ते आमकां तडल्यान सीएसएफ म्हणटा भायल्यान उधर से जाओ ऐसा कैसा हो जाएगा म्हणटात मागीर आमकां कांयच सांगूंक गावचें ना डेव्हलपमेंट आमकां जो बोटकार सद्याकूच नुस्तें ना जाल्यार काबार जातलें ओके हांगा सगळे कोळशान मागीर कोळसो तर येत आख्खे काळे जातले दुसरे म्हणजे कितें हांगा जागो थंय ती पारोळ सिटी वयर आहा आनी त्या सायडीन ओएनजीसी आहा त्या वाटेन गांव आहा खणगणी म्हणून आहा त्या भाशेन तुवें आहा त्या भाशेन मागीर वयर घरां जाल्यात ते तर कोळसो येत जाल्यार आमच्या जेवणा खाणे त्रास जातले सामके आनी तो सामको टनांनी येवपाचो कोळसो तो आमकां कितले प्रॉब्लेम जातलो मागीर पूण ही जेटी आतां बेतूलच पडटा म्हणल्यार बेतूल खाड्यान न्हू फोटा कडेन न्हू ती पास जाले हांगा आमचे तेन्ना पेपराचेर येयल्ले एक 10 वर्सां पयलीं आमचे कडेन फुटेज आहा तेजी पेपराची कळ्ळें न्ही बरी पयली येयल्ली ती पेपराचेर कितें हांगा एक हे जेटी जाता म्हणून पयलीं सांगली हेजी पॅसेंजर जेटी जाता म्हणून तेन्ना लोकांनी अपोज करूंक ना पॅसेंजर आतां ते कोयल म्हणटकूच नाकाच जालो न्ही पॅसेंजर तरी ओके बाबा लोकांचे टॅक्सी बिक्सी जरी पोटा भरतली कित्याक पॅसेंजर येत जाल्यार पूण हे तुमकां आतां कोयलाची म्हणून जाल्यार सांगूंक ना की ते आतां फादर पयर आमचो एमएलएन कितें एक जेटी येता म्हणून त्यांनी हे सांगलं सागरमाला प्रोजेक्ट तेका लागून आमकां तो सागरमाला प्रोजेक्टच नाका हांगा आमचो फूल ओपोज आसतलो दिशाभूल केल्यार तुमकां दुसरो हय आमकां दिशाभूल म्हळ्यार कितें जाल्यार बेतलां फोटा कडेन येता म्हळ्यार थंय जागोच ना थंय येतली खंयची आमकां आतां हे आतां एकटो कोणी धाडलें म्हाका की जेटी हांगा येता म्हणून वाशे कडेन ती दिशाभूल करून बेतलान दाखयता बेतलान येना ती हांगा येता सरकार सारखे क्लियर का आता आम्ही ट्रेडिशनल फिशर आमचे ऍक्च्युअली सगळे ओबीसी कम्युनिटी सरकारान फिशरीज थोडे एसटी कम्युनिटीचे आसतले थोडे म्हणजे तेमकां आतां आमकां शेतां ना जमीन ना काय ना आमी डिपेंड ऑफ दर्यो तेच आमचे शेत कळ्ळें न्ही मग तेमकां एक तेमकां 90% सबसिडी आमकां 90% सबसिडी दिवपाची तेमकां एक तर ट्रक काडटलो जाल्यार 2 लाख भरले एक ट्रक मेळटा इन्सुलेट आमकां तसो करपाचो कळ्ळें तुका फिशरीज डिपार्टमेंटान पण आता तुम्ही या प्रोजेक्टान सरकाराकडे किती मागणी करता आमकां तो प्रोजेक्ट नाका कित्याक नाका खबर आहा तुका सांगलें पयलीं हांगा डॉल्फिन आहा दुसरें आमचे पावसांत कुल्ल्यांक मारता आनी मासळी येता पळय थर्ड म्हणजे ते पळय बीच पळय ट्युरिस्टांक घेवन वयता ते आमचे पोट पयलीं जावन जातले टुरिझम सद्या काबार जातले कित्याक हे आमचे टुरिझमाचेर बेतूल म्हणजे सोबीत बेतूल आहा सद्याक नॉर्थ गोवा ते काबार जालेत आतां आमचे सावथ गोवा म्हणजे सामके तुमी पळयला ग्रीनरी कितल्या फाल्यां तर हांगा व्हडले हरभरे जाल्यार ग्रीनरी सोंपली हांगाची दोंगर आहा ते दोंगर उडे कटिंग हिल कटिंग जातलेच न्ही मागीर तुका मागीर दर्यान तुजे जेटी घालतले व्हडले व्हडले हरभर बांदतले ती मागीर ऑटोमॅटिकली तुवें ग्रीनरी गेली न्हू
समजा तुमचे सगळे फिशरमॅन कम्युनिटी हांगा लागीं तेंच्यांनी ओपोज ओ सामको फुल ओपोज सामको फिशरमॅन सँड बाराचे जे इश्यू आशिल्ले पळय हय सो तो तुमकां सॉल्व जालो सरकारान ना check ना केला? ना ना सँडबार मध्ये त्याच्या पावसान येता भरता आणि हांगा मागीर पावस पुरो आतां पळय 2 बोटी अंदून पडले हांगा हय सँडबार मागीर गव्हर्नमेंटाचेर कांयच घेना कित्याक सँडबार म्हणजे वर्सां खाली करूंक जाय कित्याक ती परत परत येवन पडटा कित्याक हे तर आमी हरभर हे बांदले न्ही ब्रेक वॉटर जाल्यार कांयच प्रॉब्लेम जायना आसलो तुमचे कडेन कितें प्लॅन आसा कित्याक हे सेव जावपा येना शकना ते म्हाका काय खबर ना हेच्या बद्दल कितें सँड आमी गव्हर्नमेंटा कडेन मागयता बाबा ते आमचे हे ब्रेक वॉटर बांदा म्हणून ओके ते कितें बांदना कोणा कित्याक वर्सां आमची बोटी पडता पाती पडटा ह्या सिजनाक कितले बोटी तुम्ही हाय टायड आनी लो टायडाचेर कितें तरी बोटी बिटी कशी हाडटात कितें करतात लो टायडाचेर सामके बोटी तेकोन पडटा उदक उणी आहा तोंडाचेर आनी दुसरो म्हणल्यार तो येवन रेंव सगळी पडटा तोंड ते बंद जाता आनी ते बोटी मध्ये रातचे कितें हे पडटा न्ही धुके पडटा तेन्ना तुका कळना तोंड खंयच्यान आनी कितें ते मागीर शिवयता सो हांवें आतां एक नोट केलें गजाल जे आमी भायर सरतना एक ट्रॉलर तेवटेन येवन राविल्ली सो ती तुमकां रावली कितें एकूच वाट धाकटी न्हू सामकें तोंड ल्हान आहा तेका रावची पडटा नाजाल्यार वांगडा पयलीं कितें 2-3 बोटी वांगडा चलताले आतां तशें जायना कित्याक सामकें पुरोन पडला तोंड ओके हो प्रॉब्लेम कितली वर्सां सॉल्व जाला कंटिन्यू खूबच वर्सां जाली कित्याक हेचो हांव तुका सांगू हे आतां आमी आतां आमकां 49 वर्सां आमचे त्या बोटी आमची 49 वर्साची 50 वर्सांची बोटी आमच्या कडेन म्हणजे आमी जावच्या पयलीं पासून म्हळ्यार हे प्रॉब्लेम चालूच आहा ल्हानपणा पळयता सरकार हेचेर कित्याक तोडगो काडना सरकार आमचे चर्चिल बाब जाले मंत्री तेजेय बोटी आसले तशें आमचे समाजाचे खूब जाण मंत्री जाले ते कांयच तेजेर घेयना निलकंठ आमच्या समाजाचो जावन ते वयल्यान कांयच दृश्टीकोन आमचेर कांयच दृश्टी दवरना तो तुम्ही कितें सांगिल्लें सरकाराचें निवेदन बी कितें दिल्लें तुमी खूब फावटी दिला न्ही खूब फावटी दिला चालूच आसता नमस्कार येवकार तुमकां तुम्ही पळयतात प्रायम टीव्ही हांव दामोदर शिरोडकर आयज आमी अशा जाग्यार येयल्ले आसा ज्या जाग्यार जी गोंय सरकाराची सागरमाला प्रोजेक्टाची जेटी येता आनी त्या जेटीक अख्ख्या गोंयभर तशेंच सगळ्याक ओपोज जाता आनी आयज आमी अशा जाग्यार येयल्ले आसा तो जागो म्हणजे बेतूल फाटल्या दिसान जो आवाज जाल्लो बेतूल जेटी येता त्या जाग्यार आमी येयल्ले आसा हांगसरल्या लोकल फिशरमॅना वांगडा आमी तुमकां दाखयतात जो जागो आसा तो प्रपोज जाल्लो आसा जेटीक लागून आनी हो फाटल्यान जो दोंगर दिसता तो सगळो जेटीक लागून हांगा प्रपोज केल्लो आसा हांगा जेटी येतली आनी हांगा सगळ्यो ज्यो कोलाच्यो बोटी आसा त्यो सगळ्यो हांगा हाडून कोल डंप करतले आनी हांगसरल्यान तेजें ट्रान्सपोर्टेशन जातलें आनी हांगा जेन्ना आमी फिशरमॅनांक मेळ्ळे तेन्ना तेंच्यांनी सांगलां की हांगा जर जेटी येयली जाल्यार जे हांगा नुस्तें तांकां मारपाक मेळटा जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तांकां खंय तरी खूब त्रास जातले आनी तांकां तेंची हांगा मुळापाळ जी तेंची हांगा पयलीं तेंचें अस्तित्व आसा तें तेंचें अस्तित्व हांगा काबार जातलें आनी हांगा सगळे आमी अशें भोंवन पळयलें तेन्ना हांगा सगळे डॉल्फीन आसा जे ट्युरिजम एट्रॅक्ट करता जे खुबशे ट्युरिस्ट हांगा येता डॉल्फीन व्ह्यूवा खातीर तेयी खंय तरी हांगा काबार जातले Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.